घेऊन आम्ही आयल्या तुझे संत बापा आमच्या रस्तारा ओपन घेतून गयंचो लालन परताव करपे घेण्यात करा. भावा भयणीनो, आम्ही बेटोंचे हे मिसाचे बलिदान सर पदवीदार देव बापाक आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे मानतच असले जाऊन दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमे आमच्या नेक्या पुढचे विचार दवा सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उभारूया आम्ही ती सर्वेस्पोरातय उबरता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासूया. वय असे आम्ही करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदेदारांनी शासनाच्या देवा सर काळे आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो आमी मोग भोगतांव. बगा शासनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जीवन केलोय ताज्या पुनर्जीवनपणाचें फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गोड भोगो व्हडा संतोशान आमी बरवशान राखून रावता. त्या बसत आतां देवदूतां बराबर तुज्या हाज्या पंच पदवेची दिनवासी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र बारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सदी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओम सदी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन असतेम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खास शपर जादू जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें पवित्र हातांनी कास घेतली. सर्गींच्या बापा तुका ताणें नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त बसत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. जेजू खरोच आमच्या मदेकात हजर आसा. आमची काळजां आनी मनां पेटोवन घेवन भावार्थाचो घुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जाला. ओ भावार्थाचो घुट आमी परगटा
जेजू नव्यान येतलो. बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो ताज्या अनंत बरीत पुनः जिवंतपणाचो आनी सर्गा चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पित हांव. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तेच भली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये बोबगेंत ओंकार मरयेच्या तुज्या भगवान धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां संगता प्रत्येक तरान सादारण ओळम सोगडणार सान जोसेफ ब्लेसिड मरिया ब्लेसिड जोसेफा आनी आमचे येसवडी मार्तीर भाव तांचे बराबर तुजे वेंचून काडलेल्याच्या धाई सान आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणे आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बाबा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी लुबीस पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारान वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमगान तीर कर. तुजे उचीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून या तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या राजान घे. आमी मागीर आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या मोगाच्या मनशां पासत ससान सुख देव तांकां फोव करूं. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातेल्या म्हूण आमकां बरोवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. पवित्र आत्म्याच्या उज्यान पेटोवन केलेले मागणे देवा बापाक मानता. जेजू तेच बरी बापा लागीं मागतलो. देखून आमी एक घडीभर दोळे धांपया आमचे दोनी हात आमी उबार धरया आमची काळजां मनां देवाच्या मोगान जोडोवन दी आनी आमी सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या खुशीतां तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतले विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो शानत एकल्याक आमकां आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक आमच्या मोगाच्या हरी एकल्याक सदांच निवार आनी सर वायटांतले वाठय कित्याक समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती आनी समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां पवित्र सभेन सगळ्या समाजान शांती समाधान दिवन आमच्या कुटुंबांनी सदांच एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवड चलयताय सासनाच्या ससनाक आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोग असो गोत्त शांती समाधान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काडटा आमची काकूत देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काडटा आमची काकूत
शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संगता ती आमचे झडती आनी कॅसाडीन जांबडच्या काकोदीन आमच्या कुडीक जशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दियो. हो जावन आसा समी जेजू क्रिस्त ताची मोडलेली कूड आनी ताणें वारयले तें रगत आमकां सर्गींचें बळ दिता. ह्या ताच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फोगना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. कोण आसाय सोमिया येण्याक तुज्या दिलिया जिविता काळगुंड्यार ती तूं मोगाळ सोमिया राखून रमलां सोमिया दुनिया जीविता काळगुंड्या रूपान ती तूं मोगाळ सोमिया. तारोक सावून मोगाळ येवून जीवीत म्हाका दिता कोरपे सरीन भरता जीवीत सफल करता. प्रार्थुया. सर्वेस्पर तुमचे सफे आसो तुमचे सफे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाची वडुपकार तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. मुज्या सोमिया मुज्या देवा मुज्या सोमिया मुज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. मुज्या सोमिया